मोगाड भावा भयणांनो, फेब्रुवारीचे 4 तारखेर 2019 वर्सा पाप साय फ्रांसिस आणि अबुधाबी हांगाच्या आल अझार ह्या मस्जिदाचो ग्रँड इमाम अहमद आल तयीब आणि डॉक्युमेंट ऑन ह्युमन फ्रेटर्निटी फॉर वर्ल्ड पीस अँड लिव्हिंग टुगेदर हो दाखलो भायर काडलो आनी दोगूय फुडाऱ्यांनी बराबोस सही करून संवसारांत शांती, एकचार, समजिकाय, भावपण आनी हेर शेगूण वाडोवन सगळ्या धर्माच्या मनशांचो एक जिवार समुदाय घडोवन हाडचे वाटेन पावलां मारली. ह्याच दाखल्याचे स्फूर्तीन संवसारांतले कांय धर्मीक फुडारी संस्कृतीक आनी शिक्षणीक मोडार आपलें भोव मोलाचें योगदान दिल्ले आनी संवसारांत समजिकाय आनी शांती आंवडेवपी मनीस एकठांय आयले आनी तांणी हायर कमिटी ऑफ ह्युमन फ्रेटर्निटी ही समिती घडली. ह्या समितीच्या उल्याक कान दिवन पाप साय फ्रांसिस आनी कोरोना पिडेंतली आमकां देवान निवारचे खातीर सगळ्या संवसारभर शिंपडलेल्या सगळ्या धर्माच्या लोकांक आयच्या दिसा म्हणजे मायाचे 14वेर सांगाती मेळून मागणे, उपास आनी प्रिती मोगाचें दान करूंक उलो केलो. होच उलो आपलो करून आमच्या आर्सबीस सायबान फिलीप नेरी फेरांव आनी आईचो दीस ह्या मनान समारंभूंक मागला. ह्याच खातीर ही मागण्याची रीत आमी घडोवन हाडल्या. तातूंत आमी बरे भाशेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्परा देवा, तुवें रचलोली आनी तुवेंच आकारलोली तुजी पोरजां आयज संवसारभर भिरांतीच्या आनी आकांताच्या मारेकार तुफानाक फुडो करता. तुवें तुजे पुरजेक केन्नाच सांडूंक ना आनी आतांय तूं आमकां सांडचो ना म्हूण आमकां बरवसो आसा. तरी पूण आमची काळजां उचांबळ जाल्यांत. भिरांतीची कुपां आमच्या काळजां मनांत तुफान वाडयत आसात. संवसारभर पळयत जाल्यार 39 लाख वयर लोकांक ही पिडा जाल्या आनी तातूंत सुमार 3 लाख लोक मरून गेल्यात. आमच्या भारतांतूच सुमार 70,000 लोकांक ही पिडा जाल्या आनी तातूंत सुमार 2,000 लोक मेल्यात. हें आयकून आमच्या आंगार कांटो फुलत आसा. सायबा, मनीसकुळाच्या उचांबूळ जाल्ल्या काळजांत फकत तुज्यान एकल्याच्यानूच तुज्या धिरादीक बळान घोटाय दिवं येता. हे मारेकार पिडेंत तळमळटल्या मनीसकुळाक फकत तुज्याच
सोरू शक्तिवंत पदवेन वाटावं येता आनी संवसारभर काळोखांत सांडलेल्या मनीसकुळाक तुज्याच दिव्य उजवाडान तुवें नवो उजवाड दिवं येता. ह्याच खातीर आमी तुजे मुखार आयल्यात आनी सगळे ल्हानविकायेन तुका उलो करून आमी म्हणटा. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. भिवू नाकात. कुर्सार मारलोल्या जेजूक तुमी सोदतात म्हूण हांव जाणो. तो हांगासर ना, कित्याक ताणेंच सांगलोले पोरमोणे देवान ताका पुनर्जिवंत केला. ताका दवरलोलो ती सुवात येवन पळयात आनी वेगीं वचून ताच्या सिसांक सांगात. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केला आनी पळयात तो तुमचे फुडें गालिल्याक वेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा, आमी क्रिस्ती पोरजा ह्या दिसांनी तुज्या पुनर्जिवनपणाचेर नियाळ करतात. खरो म्हणल्यार हो एक दबाजो जावंक जाय आसलो, पूण ह्या संतोशाच्या काळाक हे दुयेंसाचे गिराण लागला. ह्या वेळार आमी तुजे मुखार ही आमची पयली दिवली हाडटा. मनीस शाणो, बोलवंत आनी पदवेदार जावन लेगीत शेकी तो जावन आसा धूळ आनी माती ह्या गुटाची. सकाळचो दव खिणा भितर सुकोन वेता तसले आमचे अस्मितायेची. गरीब गिरेस्त, शिकलोलो नेणार, पदवेदार असोक्त कसलीच अंतर करिनासतना मातयेंतली आयलोली मातयेनूच आमी परत वेतात. ही दिवळी जावन आसा खुणा आमच्या किरकोळपणाची. सोम्या, आमी जावन आसात माती आनी धूळ, पूण तूं जावन आसाय पदवेदार. जें कितें रोचलां तें तुवें तुजेच जाणवायेन रोचलां. तुका सगळ्याचेर अधिकार आसा, जिविताचेर आनी मरणाचेर लेगून. सोम्या, ह्या आख्ख्या मनीसकुळाक हे दिवलेच्या कुणेंतल्यान आमी तुज्या हातान घालता. ही दिवली पालवोंक दिना कांय, न्हय म्हूण तिका मिणमिणूंक दिवं नाकाय. ती जोळटी दवर. राख तिका कोरोना पिडेच्या वायटांतली. तुझें जिवीत म्हाका लाबो, उजवाडाच्या उजवाडातून तुजोच उजवाड म्हाका दाखोय. वच सूर्याच्या सांगात्यांतून बापा सोर्शी म्हाका पावोय. स्तोत्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. पारव्याची पाकां जोर म्हाका दिल्लीं, हांव उडून वेतलो आसलो आनी स्वस्थ रावतलो आसलो. पयस पयस पळून वेतलो आसलो आनी ओरोण्यांत बिराड करतलो आसलो. उपरासलोल्या खोर वाऱ्यांतलो
आनी वादोळांतलो दावी दावी आसोर सोदून काडटलो आसलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा, हे दीस जावन आसात सुटयांचे. उक्त्या मळबा खाला रावन जोरीच्या शितोळ उदकान न्हावून जिवाक शांत आनी सुफोळ करपाचे. पूण आमचे पांय आमच्या घरांतले भायर घालूंक चिंतल्यार लेगून आमचें आंग भिरांतीन शिरशिरता. दुखी रोडण्यांनी दीस सारतले पोरचेचे चिंतल्यार बुजां बावोन वेतात. तुजे मुखार आमी ही दुसरी दिवली हाडटां. ही दिवली जावन आसा कुणा आमी भितोरल्यान फुगार जातात त्या आमच्या भावणाची. आमचेच कुशालपणा खातीर आनी दादोसकाये खातीर तुवें दिल्ली सृश्टी आसून लेगीत भितरूच आमकां बंद करून दवरूंक पडटा ह्या आमच्या उमाळ्यांची. सोम्या, सोगले आसून लेगीत आमी दुर्बळ. भितरल्यान उमेद आसून लेगीत भायल्यान बावलोली. पूण तुजो सांगात आसल्यार सोम्या, जिविताचे खंयचेय वाटेर आमकां निराशीपण भोगूंक पडचें ना. तूं आमचे बरोबर आसा हो अनुभव आमी घेतल्यार केन्नाच आमी भितरल्यान फुगार जावची नात, वावोन वेचिनात. तर सोम्या, आमच्या ह्या फुगार जातोल्या जिविताक तूंच शांती दी. ही दिवली तुज्याच स्वासान ओदीक पळजोडीत कर. स्तोत्राच्या पुस्तका वेले वाचप. तुज्या हाताच्या कोश्टाचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा, वावर करचो आनी पोट भरचें हो हुकूम मानून घेवन जायते जाण आपलें आनी आपल्या कुटुंबाचें उदारपसण करी. गांव आनी देश पासून सोडून पयस वचून आपलो दिसपट्टो ग्रास जोडी. पूण आयज सगळेच आकांताक सांपडल्यात. उदी करून जे कोण गरीब तांकां तर सारकीच अडचण जाल्या. आमचेय गोंयकार पोटा खातीर पयस पावले. आयज तांचो आमकां हुस्को जाला. सोम्या, तूं जावन आसाय परदेशाचें बिराड. तुजे मुखार आमी ही तिसरी दिवली हाडटां. ही जावन आसा खुणा सगळ्या जोळी मोळी शिरकून उरलेल्या वावराड्यांची. आमचे लोक परदेसांत आसात, तारवांत आसात आनी तेच बरोबर भायलो लोक गोंयांत आसात, तांच्या निराशीपणाची आनी दुखाची. सायबा, सगल्यांक आमी तुज्या हातान घालता. वावराड्यांक जें कितें बरें तें तूं कर. जांकां आपल्या गांव घरा आपल्या कुटुंबा सांगाता पावोंक जाय तांकां तूं सोलामती पावय. जांची नोकरी गेल्या तांचीय निगा घे. तुजे कृपेन सगल्या वावराड्यांच्या आनी तेच बरोबर तांच्या कुटुंबाची दिवली पेटलोली सांबाळ. आल्यार हालो पर्वत कोसळून पडल्यार पडो. तुजी प्रिती तुजो गोरार तोपता बापा काळार काळार. बापा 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 मोच्या शांती म्हाका काळजान तुज्या. शांती म्हाका काळजान तुज्या. बागयोन पावलून
कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. तुमी करतात तितलें सगल्या काळजान करात, मनशां खातीर न्हय पूण सोमयां खातीर. मजुरी कशी तुमकां दवरलोलें दायज सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. कित्याक खरेंच म्हणल्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्ताची, आमच्या सोमयाची. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सोमया, जायत्यांचो वावर अवघडायचो, पूण ह्या दिसांनी जायत्यांचो वावर न्हय फकत अवघडायचो पूण बरोबर आकांताचो जाला. अदीक करून आपलो जीव रिस्कार घालून वावर करपी दोतोर, नर्सी, भलायकी अधिकारी, पोलीस आनी हेर सगळे कितलेच जाण पिडेवंताची सेवा करतना आपुणूच पिडे जावन मरून गेले. सोमया, ही चवथी दिवली आमी तुजे मुखार हाडटा. ही दिवली जावन आसा कुणा ह्या सगल्या मनशांच्या त्यागांची आनी तेच बरोबर तांच्या काळजान आसलेले भिरांतीची. कारण तांकांय फामील आसा, तांकांय ह्या जिविताचो आनंद घेवपाची आनी लांब जिवीत जिवपाची उमेद आसा. सोमया, सगल्या आपत्यागी मनान वावर करतल्या ह्या बऱ्या मनाच्या मनशांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. बरोच भर सगले पोरजेक तांच्या त्यागांक मान आनी रेस्पेद दिवंक जाणवाय दी. जायते जाण सेवा दितना ह्या संवसाराक अंतरून गेल्यात. तांकां तुजो सोर्गींचो वैभव फावो कर. तांच्या कुटुंबांक बुजवण, गोठाय, सुरक्षा आनी बरो फुडार दी. हेरांच्या जिविताची दिवली पेटलोली दवरूंक वावुरतना जी आपल्याच जिविताची दिवली तांणी पालोवन उडयली ती तूंच तुजे जाणवायेन परतून पेटोय आनी पळजोळीत करून सांबाळ. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरू नाकात, कित्याक असले यत्न देवाक मानवतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा, मनीसपण पिड्ड्यार जायत वेता म्हूण जायते जाण शीण करतात. पूण ना, आयज पासून बऱ्या सामारिताना भाशेन जायते बरे मनाचे मनीस ह्या समाजांत जिवे आसात. हे पिडे वेळार जायत्या जाणांनी आपलो दुडवांचो, वस्तूंचो आनी सेवेचो आदार दिवन जायत्या जाणांच्या तोंडार हांसो हाडला. जायत्या जाणांनी ओगेपणांतल्यान आपल्याकूच चिमटो लागो मेरेन त्याग केल्यात. ही पांचवी दिवली आमी तुजे मुखार हाडटा. ही दिवली जावन आसा कुणा ह्या मनशांच्या उदारपणाची. असोक्ता सोवें, दुर्बळा सोवें आनी गोरजेक सांपडलोल्या सोवें तुजो उपकार पळोवपाच्या तांचे खोशेची. सोम्या, ही पिडा जावन आसा घोडेक एक सोयेग. आमी तुजो कितलो मोग करतात हें तुका आमी खात्रेन दाखोवपाची. आमचो भावार्थ आमी खोऱ्यांनी जिवाळ करपाची. जायते जाण हे परिक्षेंत येसवोन जाल्यांत. सायबा, आमचीय काळजां उदार कर. तूं आमच्या हातांतल्यान वावर करता
आनी तूंच आमचे वेंगेंतल्यान खोंतवलोल्यांक वेंगोयता हें ह्या समाजाक दाखोवंक आमकां उदार कोर. जाकोबाच्या चिटी वेले वाचप. देव दिता ती जाणवाय तुमचे मदल्या कोणाकूय ना जाल्यार तांणी ती देवा लागीं मागची. तो ती तांकां दितलो, कित्याक तो सगळ्यांक उदारपणान बरे कुशेन दिता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोर्वेस्पोरा, संवसारांत जायतीं तुफान मोडां आयलीं, पूण त्या तुफान मोडांतलीं तुवें आमकां वाटायलीं. संवसारांत जायते पावटी मारेकार पिडा आयल्यो, पूण तांतलीं तुवें आमकां निवारलीं. आयज जायते दोतोर आनी सायंटिस्ट हे पिडेक वखद सोदतात. सोर्वेस्पोरा, तुजे मुखार आमी हाडटांव ही सोवी दिवली. ही जावन आसा खुणा मनशाचे जाणवायेची. संवसारभर रात आनी दीस आपली तोकली जोडून एक वासीन सोदून काडूंक वावुरतल्या जाणारांच्या प्रयत्नाची आनी उर्बेची. सायबा, तुजे जाणवायेक शीम मेर ना आनी तुजे जाणवाये मुखार कसल्याच दुयेंसाक ओकोद मेळो नासतना उरूंक शेकोना. दोर बेगीनूच ओकोद दिवन भिरांती काल चेपलोले पोरचेक भलायकेन जियेपाचो सोयेक दी. ह्या दुयेंसाक लागून मिणमिणटोले संवसारेचे पणटेक तूंच परतून तुज्या उजवाडान भर. कोरोना पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यांत. तांकां सासणीक सूख मागून, पिडा सोंसतल्यांक भलायकेचें देणें मागून, सेवा दितल्यांक बळ मागून, हेरां कोश्टां अडचण्यांक सांपडलेल्यांक बुजवण मागून आमच्या सुमियाक आनी सायबीण मांयक खालतीकायेन सांगाती उलो करुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे राय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापा, आख्या संवसारभर
आमी तुजे मुखार आमची मान बागयता आनी तुजे कृपेची भीक मागता. तूंचो बाप दर एका प्रश्नाक, तूंच उजवाड आमच्या दर एका काळोखी खिणाक. हे वेळार ह्यो पणट्यो तुजे मुखार दवरून कांय आमचे प्रश्न आमी तुका उक्ते केल्यात. ते तूं दयाळेन आयकून घे. तेच बरोबर जायते हेर हुस्के कुंती, अडचण्यो आनी दुखी आखे संवसारभर तुजी पोरसां अणभवता. सगळें उद्गारलोलें आनी उद्गारूंक नासतलें तूंच मानून घे आनी आमकां आशिर्वादान भर. बापा, कोरोना पिडेंतली आमकां वाटाय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुझ्या हातांत